म्हाका तुम्ही प्रत्यक्षान येवन आतां हांगासर पळयलें की हे लोक सारके खरे विरोध करता ह्या बंधाऱ्याचे आनी तेजें हें जें जोडलेलें काम आहा पळय तें पायपलायन हें घालपाचें तें तेणी ऑलरेडी स्टार्ट केलेलें आमच्या लोकांक घेयनासतना आनी वयल्यान हे पायपलायनीचे म्हाका दिसता तांकां लेआवटूय ना तो म्हणटा ते प्रमाणे लेआवटूय ना कांय ना प्लॅन ना कांय ना. प्रॅक्टिकल लेआउट ना. हेजो अर्थ बाबा पायपलायन घालतलो खंयच्यान, अलायनमेंट खंय आसतलो, कोणाचे प्रॉपर्टीन आसतलो, एक्वायर जालें काय ना, परमिशन आसा काय ना, म्हणजे वास्तवित्वान जशें आतां ताणें सांगलें कांयच ना. ज्या प्रोजेक्टाक वास्तव कनेक्शन ना पळय तो प्रोजेक्ट हांगा हाडप म्हणजे सरकार खंय तरी कोणाचेर तरी उपकार करूंक सोदता किंवा कोणाचे तरी बेनिफिटा खातीर हाडूंक सोदता हें हांगा क्लियर जाता. सो म्हाका म्हणपाचें इतकें आसा की 500 लोकांक आतां 500 लोकांक जर हो प्रोजेक्ट नाका तर सरकारान एकदां विचार करचो आनी प्रकरण हाती भायर वयच्या पयलीं खंय तरी व्हरोन दुसरे कडेन शिफ्ट करचें. एका धार्मीक सुद्दां कारण आसा हें हांवें सांगलें. आतां हांगा जर पळयलें आतां पळय पायपां हाडून दवरल्या. हॅव यू सीन द पायप? लेट मी शो यू द सायज ऑफ द पायप. आता हो 700 K9 चो पायप कळ्ळें. आतां हेतूंतल्यान जें पाणी वयतलें पळय तें कितक्या प्रेशरान वयतलें हो विचार करपाक जाय. आनी थंयसर जर सकयल वचोन जर तो बंधाऱ्याचो जागो जर तूं पळयत तर हे पायप आनी तो जागो भंडारो हांगा मॅचिंग कसो जाता हें बी कळना. आतां हें उदक व्हरता खंय हांव तेजेर वचना, पण प्रश्न येता 700 K9 कसो फिट जाता तो सरकारान एकदां हांगा प्रॅक्टिकली आमकां दाखोवचो जर ते डॉक्युमेंट वायज वयता जाल्यार. कारण ती जागा जर तुमी थंय पळयत तर तितको ना. मुद्दम वचोन सकयल पळयात. थंयसर भोंवपाक जागो ना तर येदो व्हडलो लेआउट आनी पंप हाऊस वयतलो कसो. हेजो अर्थ जो सोकींग ऑफ वॉटर आसा पळय हो खंयच्या डेन्सिटीचेर जातलो. दीस इज कंप्लिटली डिस्ट्रक्शन. हितून जी कितें नुस्तीं बिस्ती थोडी आसा पळय ती सुद्दां वयतली आनी ह्या कारणान खुबशे अजून बॅक्टेरियाज जल्माक येवंक शकता ज्या कारणान ह्या गांवकारांक अजून कसलो रोग बी जावंक शकता. हेजो सुद्दां दखल सरकारान घेवचो की आतां जर ती जागा पळयत म्हणजे एंटायर जर परिस्थिती पळयत जाल्यार अशी दिसता. बेस्ट थिंग ह्या लोकांचे ग्रिवियन्स आमदारान आयकचे, मंत्र्यांनी आयकचे आनी एका उद्देशान हे स्क्रॅप करचे. हांगा नाका. हांव म्हणना की तुमी हांगा व्हरा थंय व्हरा, तुमकां खंय सारको दिसता थंय तुमी व्हरा, पण लोकांचो जर विरोध आसा न्ही तर ते बंदूच करा न्ही. कारण 60 म्हाका कळना झिरो लेवलाचेर हांवें आत्तां सांगलें तुमकां पाणी खंय पर्यंत येता तें. तर हें हाडलें आनी फाल्यां जर कितें जालें जाल्यार लोकांचो जीव वयतलो न्ही. आयज लोकांचो जीव इतको सवाय करून दवरलेलो आसा सरकारान आनी तेज्या भितर अशें आयकूंक येयलें पळय आतां ताणें सांगले प्रमाणे लोकां भितर झगड्यो घालता. हें जालें हें मरे ब्रिटीश डिवायड अँड रूल. तुमी तेंच करता न्ही. सो हें खंय तरी बंद जावपाक जाय. हांव ह्या गांवकाऱ्या वांगडा आसा पण हेजेर डिटेल परत एकदां स्टडी जातली आनी हांव विस्तार तुमकां म्हायती दिता. हांव आतां येयलो हांगा सारकें फुडें ताका वचोन पळोवचें पडटलें बाबा खंयची जागा सरकाराची आसा, खंयची जागा सरकाराची ना, तेंची एप्रुवल्स घेतला काय ना, तेंचें परमिशन आसा काय ना, किंवा हो जो लेआउट आसा पळय हेजो अलायनमेंट पिक्चर जाय म्हाका, डायग्राम जाय. तो तुमी म्हणलें पळय आतां आमदारान आयकोंक जाय, मंत्र्यान आयकोंक जाय, पूण आमदार हिंगा आयकोंक सोदिना, मंत्री तर आयकोंक सोदिना जाल्यार तुका दिसना हे मुख्यमंत्र्याचें आतां हें काम म्हणून ताणें हांगासर येवन हेंचें आयकोचें पडटलें म्हणून. शेवटी मुख्यमंत्र्याच्या दारार सुद्दां वचोन आमी बसोन थंयसर शब्दय घालतले. घालपाक जाय. घालतले शुअर. ती बायलां घालतली. म्हाका विश्वास आसा तेंचेर. नारी शक्ती मरे ती. कळ्ळें. नारी शक्तीचेर म्हाका विश्वास आसा आनी तें जातलें. आनी चिंबलकार सपोर्ट दितले तांकां. पळय हांव चिंबलकारूच अशें म्हणिना, अख्ख्या गोंयकारांनी येवन सपोर्ट दिवपाक जाय. जे बी मनीसपणाचो धर्म जे लोक मानता पळय त्या लोकांनी येवन हांगा सपोर्ट दिवचो. हांव तर फाल्यां आसा तूं जाणा हांव दिसभर आसा.
अशेंच जर आमी दीस भर आनी एक जाले तर म्हाका सांग कितको टायम लागतलो हालोवपाक. सरकार आमच्या दारी मरे येयना जाल्यार हाडपाची ताकद ह्या नारी शक्ती भितर आसा. हे आमी फाल्यां सिद्ध करून दाखयतले. ओके.